भावभिणीनो, आम्ही या पवित्र सातोड्यान आसा आणि या पवित्र सातोड्यान आम्ही जेजूच्या मुख्य गोठांचेर आम्ही नियाळ करता. निमाणो ब्रेस्तार, निमाणो शुक्रार आणि जेजूच्या जीवनपणाचो आयतार. वर्साच्या वर्सा आम्ही आजारांनी आमच्या इगोरजेच्या आदारार एकठांय जाताली आणि मुक्तीपणान जरी ऑल कार्यावळ लांब जाताली तरी आम्ही तांतून वांटो घेताले. अंदूच्या वर्सा ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आमकां घरा रावचें पडटा, तरी तुमी सगळीं मुक्तीपणान तांतून वांटो घेवचो. आमी लायव्ह स्ट्रीमींग कोत्तेल्या त्या वेळार तुमी तुमच्या घरान एक फामील कशी सगळीं हाजीर जावची, कशे भशेन तांतून भाग घेवंक जाय हे आमच्या तरणाट्यांनी तुमकां हे ल्हानशें व्हिडियो काडून दाखयला, तो तुमी पळोवचो आनी फावो ते भशेन पवित्र पुस्तक वाचून मागणें करून वेळार हाजीर जावन तुमी तें पळोवचें म्हूण मागता. आनी दुसऱ्यांकूय वाड्यांतल्या लोकांकूय तें तुमी सांगचें आनी हे भशेन हो समरमान वांटो घेवन जेजून हाडलेलें जैत आमचें करया. आनी जेजू आमकां जैत दितलो असले भावार्थान ह्या सुमानान आमी वांटो घेवया. उठतो गे तू अस येता हूं. आमच्या सरवटा मुनशा सोयत घेवचे आणि कुर्साचे मरण सोसचे म्हण दोन आणि म्हजे टिपी उडयतल्या तेन्ना पर्यंत हांवें म्हजें तोंड दाखोवंक ना. सरसपूर म्हज्या आदाराक येता. ओशी जाल्या आमची गोत, आमच्या आळशीपणाक लागून सकाळी मातशे बेगीन उठोन मिसाक तयारी करपाक लेगीत आमचे कडे जायना. मीस जावन आसा एक महा बलिदान आनी ह्या बलिदाना वरवीं जेजू आपली कूड आनी रगत आमकां आल्तारचेर हाडून दवरता.
ह्या बलिदाना वरवीं आमकां बुजवण आनी पेकोवणी मेळटा, पूण कांय कारणांक लागून आमकां हे मीस टिवीचेर वो मोबायलाचेर पळोवचें पडटा। पूण ते मिसाचो आमी मान दवरून ते मिसांत बरे भाशेन वांटो घेवन तयारी करतां काय, वो एके चोलचित्र जाल्ल्या परी आमी ते पळयतां काय। आगो कितें करता गो, म्हाका बेजार येता। ऑनलायन यो गो, चल लुडो खेळया। अरे ना गो, राव राव गो। कितें जालें, बेगीन सांग। आगो यो गो, ऑनलायन यो गो, गेम खेळया। हे दीस जावन आसात देवाची कृपा मागपाचे दीस। आमकां ह्या कोरोना दुयेंसांतल्यान वाटाय म्हूण देवाक उलो मारपाचे दीस। सांगातान मागणें करपाचे हे दीस। तशेंच उपास आनी धणवण करपाचे हे दीस। पूण आमी ह्यो वस्तू करतात काय, वो हे सगले आमकां सदांचेंच जालां काय। पूण हे सगले आमी बऱ्या वाटेन पळयले जाल्यार सकाळी बेगीन उठ, मिसाच्या भेटेक तयार जाव, वाचपा पयलींच नियाळून दवर आनी तातून कितें सोजमणी मेवता ती सोजमोन घे।
वेळी कोवीड कोरोना म्हणता समजते होता हम सगळ्या जनक्रिस्ताची रूळ आपली सृष्टी कोस्मॉस सगळे शांती गाडी पासून तो आपलो आपल्या शिसा दिलो आणि तुम्ही तुमचा शांत होता म्हणजे शांत नाही आमच्या मानाची नाही म्हणजे कोणत्या सगळीच्या बॉडी दिसता आमची कशी मानता शांती आमचं सांगा बघता बघा सांगा आणि सोबत कोणी त्याचे कोणा सभा जशी येतात रसवा सुविधा मिसाक तुवें कशी तयारी करपाची तुजे भाशेन इगोरजेन मिसाक वयता तशेंच तुजी तयारी जावन दी बरें न्हेसोन आनी तुका बरें दिसता ते भाशेन न्हय पूण एका कोदेलार बसून शिताबेंत मिसाक उचारचें आसा ते जबाब उचारून मिसांत वांटो घेवंक येता मीस चलतना हेर कामां करून न्हय पूण भक्तीपणांत मिसांत वांटो घेवन देवाची कृपा माग तुजे मन आनी काळीज देवाच्या हातांत दी दिसपट्टे मागणे कर आनी हो पवित्र सातोळो आपल्या कुटुंबा वांगडा मागण्यांत सार